मिसाची सुरवात एक गीत गाऊया, जेरुसालेम. Paular Paul marun waktu tuluya Dewa doshon geun Jerusalekya Paular Paul marun waktu tuluya Dewa doshon geun Jerusalekya Jerusalem shar deva vostice Takatami tui medu pospace Jerusalem shar deva vostice Takatami tui medu pospace Paular Paul marun waktu tuluya Deva doshon geun Jerusalekya Paular Paul marun waktu tuluya Deva doshon geun Jerusalekya Sorgadoni to powitamco Dew Ama soglianco dirala shiro Sorgadoni to powitramco Dew Ama soglianco dirala shiro Paular Paul marun waktu tuluya Deva doshon geun Jerusalekya Paular Paul marun waktu tuluya Deva doshon geun Jerusalekya Paular Paul marun waktu tuluya Deva doshon geun Jerusalekya Paular Paul marun waktu tuluya Deva doshon geun Jerusalekya बाबाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी Amen. आमच्या सुमिया जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सव्य आसूं तुमचे सोवे आसूं. मोगाड बाबा भयणांनो, जिवीत मनशाक देवाचें मोगाचें आनी फुकट देणें आनी मनशाचें जिविताचेर आमी नियाळ करीत जाल्यार तें 4 भागांनी कशें आमच्यान वांटूं येता. भुरगेपण, तरणाटी जिवीत, वाडलेल्यांचें जिवीत आनी जाणटेपण. आज करीत भाशेन आमी तरणाट्यांच्या जिविताचेर नियाळ करता. जेन्ना जेसू पिरायेन, जाणवायेन आनी कुरपेन वाडलो, तेच भाशेन आमची तरणाटी पिरायेन वाडटा आसतना खरे जाणवायेन आनी कुरपेन वाडूंक देवाची कृपा ताका आमी मागता. आनी आमच्या तरणाट्यां खातीर मागता आसतना आमी जोण एकलो खरे जाणवायेन, जी जाणवाय आमकां सासणीक जिविताक पावयता, ती जाणवाय आमी आपणावंक आनी कुरपेचें जिवीत आमी सगल्यांनी जियोंक ह्या मिसांत आमकां जोण एकल्याक कृपा मागून घेवया. पूण केन्नाय मनीस असोगतायेक लागून आमी देवाची जाणवाय आपणाचे स्वातीर फुडें संवसारी जाणवाये प्रमाणे आमी चल्ल्या आनी आमचें जिवीत आमी चलयलां. देवाचें आनी एकामेकाचें बक्षणें मागून सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो, म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. अमसो व्हड अपराध. हे पासत बागीवन सुदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूट करूंक आनी आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. Amen. Sumia kaklutku, sumia
kaklutko, Krista kaklutko, Krista kaklutko, Sumia kaklutko, Sumia kaklutko. मोहिमा देवाक उंसुर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टांक संवसरी सुमरा देवा सुर्गींच्या राया सोर पदवीदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाचता तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शिलये तू संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूट कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमीन. प्रार्थुया थोडोसो वेळ ओगीच रावन आमच्या काळजांतली मागणी आमच्या उस्केकून ती बापा मुखार आमी दवरुया. खेरीत भाशेन हे मिसान आपणा खातीर माग म्हणलां तांचेय खातीर आमी मागुया. सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा जेन्ना तुजो पूत मनशा सैमान जल्मलो तेन्ना तुज्या देण्यान कोरी भोक्ती सुरू जाली आनी सुपूर्णायेक पावली. तो एकलोच सगल्या मनशा कुळाचो सोडवंडार तो एकलोच मनशांक तुजें देवीक जिवीत दिता ताचे वरवीं आमा समेस्तांक तुज्या जिवितान भरपूर वांटो दी हें आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमीन. बागेवन जुवान बरयल्ले पयले चिटी वेले वाचप. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यानो ताचे नांवीन तुमचें पातकां बोगसोल्यांत देखून तुमकां बरयता. आवय बापायनो ओरंबाक तान आसा ताका तुमी ओळखोंक पावल्यात. तरणाट्यांनो तुमी नोश्ट्यांचेर जैत वेलां देखून तुमकां बरयता. नेणट्या भुरग्यानो तुमी बापाक ओळखला देखून तुमकां बरयता. आवय बापायनो ओरंबाक तान आसा ताका तुमी ओळखला देखून तुमकां बरयता. तरणाट्यांनो तुमी बोलीस जाल्यात देवाचें उतर तुमचेर भितर रिगलां आनी तुमी नोश्ट्याचेर जैत वेलां देखून तुमकां बरयता. संवसाराचो आनी संवसाराच्यो वस्तूंचो मोग करूंक नाकात. संवसाराचो मोग करता त्या मनशा सवें बापाचो मोग ना. कित्याक संवसारान मेलता तें इतलेंच कुडीची वंडवण दोळ्याची आशा आनी गिरेस्तकायेची बोडाय हें सगलें बापासून न्हय पूण संवसारांतलें उपजता. तर संवसार आनी ताज्यो वंडोवण्यो 2 दिसां भितर नाच जातात. पूण जो मनीस देवाची खुशी पाळटा तो सासणांक तोखता. देवाचें उतर देवाचे व्हड उपकार. हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा मुखार सोर गुल्लासूं प्रितूम सोतोसूंक. आनी एकदां म्हणुया सर्वेस्परा मुखार सोर गुल्लासूं प्रितूम सोतोसूंक. पोरजा पोरजानो आयकात देवाक नमस्कार करात. परमेस्पराची मोहिमा आनी बोल ओळखून घेयात. ताच्या नांवाक फावो तो मान दियात. परमेस्परा भेटोन्यो वंडोन घेवन मंदिरान भितर सरात. जबाब सर्वेस्परा मुखार सोर गुल्लासूं प्रितूम सोतोसूं.
पवित्र ताचें मंदीर सुम्याक तुंय नोमान करात. प्रितोमेचे देसानो ताचे मुखार कडकडात. परवेस्पोर एकलोच राजा राष्ट्रानो गाजोवन सांगात. ताणें तीर केला संवसार नितीची ताची जाणवत. जबाब सर्वेस्परा मुखार सोर उल्हासो प्रितूम सोतोसो. उद्गार Tuj sorvespora, tuj sorvespora, tuj sorvespora, tuj sorvespora. दिसा मोदें पवित्र दीस आयज आमचेर उदेवन आयलो. येयात सगल्या राष्ट्रांनो सुम्याक नमस्कार करात, कित्याक आयज एक व्हड उजवाड संवसाराचेर पडजळ्ळा. Tuj sorvespora, tuj sorvespora, tuj sorvespora, tuj sorvespora. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुवर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. आसेराच्या कुळाची फानुएलाची धूव आना नांवाची एक भाकणारीण आसली. ती चड म्हातारी जाल्ली. लग्न जाल्या उपरांत ती 7 वर्सां आपल्या घोवा बोरी जियेलेली आनी राण जावन 84 वर्साचे पिरायेक पावलेली. दीस रात उपास आनी मागणें करून ती देव भक्ती जियेताली आनी देव मंदीर साणीन आसली. ती त्याच वेळार थंय पावन सरून देवाक वाकाणटाली आनी जेरुसलेमाचे सोडवणेची वाट पळोवन आसलेल्या सगळ्यांक ताची खबर ती सांगताली. आनी देवाचे समूर्ती पोरमोणें करचें आसलें तितलेंय केले उपरांत ती गालिल्यांतल्या आपल्या नाजारेत नोकरान परत गेली. भुरगो जाणवायन बरोवन गोठायेन वाडून वेतालो आनी देवाची मोजूत ताचेर आसली. जेजू क्रिस्ताचे शुवर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाड बाबा भयणानो, एक तरणाटो जेजू सोरशीं येता आनी जेजूक विचार करता, गुरुजी, सासणाचें जिवीत मेळूंक हांवें कितें करूंक जाय? मातेवाचें शुवर्तमान 19-20 वोड, मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 16. तो जेजूक विचारता, सासणीक जिवीत मेळूंक हांवें कितें करूंक जाय? बाबा भयणानो, पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, हो तरणाटो खूब गिरेस्त आसलो. गिरेस्तकाय आसून लेगून कित्याक तो जेजू सोरशीं येता? भाव भयणानो, तो जिवितान खरी कुशालकाय सोदता. सासणीक जिवीत मेळूंक हांवें कितें करूंक जाय? भाव भयणानो, ह्या संवसारांतलें आमचें पयन करता आसतना दर एक मनीस खरी कुशालकाय सोदता. आनी खरी कुशालकाय आमकां खंय मेळटा? आयचो विशय आमकां तरणाट्याच्या जिविताची नियाळ करून ती पिरायेन वाडटात ते भाशेन जाणवायेन आनी कुरपेन वाडोवंक आमी तांचे खातीर मागता. सासणीक जिवीत आमकां मेळटलें जाल्यार जिवितान खरीच जाणवाय आनी देवाची कृपा आमकां जाय. आनी हीच जाणवाय आनी हीच देवाची कृपा आमकां सासणीक जिविताक, सासणीक सुखाक पावयता.
भाव भयणीनो, खरी जाणवाय, खरी देवाचे कृपेन जियोप म्हळ्यार कितें काय? आमी तर तरणाट्यांचे ह्या दिसांनी तर आमी नियाळ करीत जाल्यार जायते तरेची जाणवाय ताका मेळटा. अशें म्हणटात, with a click of the button you can get any information. आज तुका कसलेंय तुका बारीकसाण जाय, तूं गुगल घे आनी एक बटन चेपल्यार पुरो, तुका सगळी जाणवाय मेळटा, संवसारांतली जाणवाय. पूण ही जाणवाय जी जेजू भासायता, जी आमकां सासणीक सूख दिता, ती जाणवाय कसली काय? आनी ही कृपेची जाणवाय आमी कशी आपणावची काय? भाव भयणीनो, कांय वर्सां फाटीं थंयसर हॉस्पिसियो हॉस्पिटल आसलीं, आतां घडये तें शिफ्ट केलां. थंयसर हॉस्पिसियो हॉस्पिटलान म्हयन्याच्या दर शुक्राराक थंयसर मीस जाता. कॉपेल आसलें थंयसर, त्या कॉपेलांत मीस जातालें. आनी मिसाक दर म्हयन्याक हांव थंयसर वेतालो. एका दिसाक जेन्ना मीस कोबार जालें आनी हांव साकिसीन गेलो, एक जाणटोसो दादलो सुमार 80 वर्सांक पावलोलो कसो थंयसर आयलो आनी म्हाका म्हणूंक लागलो, फादर, हांव वेळ मेळटा तेन्ना हांगासर मिसाक येता. मिसाक कितेंय तरी बोड आसा. दॅट सम पावर इन द होली युकरिस्ट. भाव भयणीनो, आपूण वेळ करून येता, म्हाका कडेन व्हडलें कौतूक दिसोंक ना. पूण फुडें ताणें कितें सांगलें तें आयकून हांव खूब अजाप जालो. तो सांगतालो, फादर, हांव हिंदू डॉक्टर, हिंदू हांव, पूण हांगासर हांव वेळ मेळटा तेन्ना आनी वेळ करून पुऱ्यान हांव मीस आसा थंयसर हांव मिसाक वेता. भाव भयणीनो, हांव खूब अजाप जालो. एक हिंदू डॉक्टर हांगासर वेळ काडून मिसाक येता. आनी तो फुडें सांगतालो, फादर, हांव ह्याच हॉस्पिटलान वावर करतालो जायतीं वर्सां आदीं. आनी जेन्ना हांव तरणाटो दोतोर कसो हांगासर भितर सरलो, थंयसर एक सादी ओस्तोरी वावर करताली. व्हडलें काम न्हय तिचें. जमीन सारून मारपाची, जमीन पुसपाचें हें तिचें काम आसलें. पूण आपूण तिका सदांच पळयतालो खूब उमेदीन, जबाबदारीन आनी मोगान, आनी सदांच आस्ते मुखामोड घेवन ही सादी ओस्तोरी आपणाचो वावर करताली. कोणें आपणाक पळय ना पळयोव, ती सदांच चुकयनासतना आपणाचो वावर मोगान जबाबदारीन करताली. भाव भयणीनो, आनी सदांच वेळार येताली आनी वेळार वेताली. आनी हो तो सांगतालो, हिचें जिवीत म्हाका सदांच इट वॉज अ इन्स्पिरेशन फॉर मी. एक म्हाका स्फूर्ती दितालें जिवीत तिचें. एका दिसाक ती जेन्ना थंयसर सारून मारता, जमीन पुसता तेन्ना हांवें चिंतलें तिची फकाणां करूंक. आनी आपूण म्हणूंक लागलो, थंयसर उबो रावलो आनी तिका म्हणें, आगे, इतल्या मोगान जोरोन जोरोन तूं कित्याक वावर करताय? तुजो वावर कोण पळयना? ह्या हॉस्पिटलाचो सुपरिन्टेंडंट आसा, तो तुजो वावर पळोवन तुका सुबेज कांय पगार दिवचो ना. कित्याक? तो तुजो वावरूच पळयना. जाल्यार तूं कित्याक म्हूण इतली जोरोन मोरोन काम करता? पूण तो दोतोर सांगतालो, फादर, तिणें जो जबाब दिलो तो आज पर्यंत म्हज्या मनार आनी काळजार बुरयलोलो वो एके भाशेन खातयलोलो आसा. द रेस्पॉन्स दॅट शी गेव इज एनग्रेव्ड ऑन माय मायंड एंड माय हार्ट. जेन्ना हांवें तिका म्हळें, हो सुपरिन्टेंडंट तुजो वावर कांय पळयना, ती खंय त्या दोतोराक सांगता, डॉक्टर, हॉस्पिटलाचो सुपरिन्टेंडंट म्हजो वावर पळयना जाल्यार कांय जायना. वयर आसा त्या सुपरिन्टेंडंटान म्हजो वावर पळयल्यार पुरो. हॉस्पिटलाचो सुपरिन्टेंडंट आसा, तो म्हजो वावर पळयना जाल्यार कांय जायना. वयर आसा, ताणें म्हजो वावर पळयल्यार पुरो. आनी मागीर खंय ती ताका सांगताली, जाणा डॉक्टर, हांव सदांच सकाळीं मिसाक वेता आनी मीस कोबार जातूच हांव म्हज्या वावराक येता, एकूच हेतू घेवन, म्हज्या देवाचो मोग करूंक आनी ताची सेवा करूंक. ताचो मोग आनी ताची सेवा म्हजी कुशालकाय. ताचो मोग आनी ताची सेवा म्हजी कुशालकाय. आनी हो दोतोर म्हाका सांगतालो, फादर, हें बेश्टें येवपाक जायना, कित्याक हांवें जायतीं पुस्तकां वाचल्यांत, ही जाणवाय पुस्तकाचेर ना. तुमच्या मिसांत कितेंय तरी बोड आसा दॅट इन्स्पायर्स हर
टू डू दीस नोबल वर्क. तुमच्या मिसांत कितेंय तरी बोड आसा जी ताका तिका स्फूर्ती दिता आपणाचो वावर मोगान जबाबदारीन करूंक. प्रितीच्या भाव भयणीनो, मनशाची जाणवाय आनी कोरी कुशळकायकूय आसा. देवाची सेवा, देवाचो मोग. जो मनीस खरी देवाची सेवा करता, ताच्या मोगान जिवंक वावुरता, तो खरी जाणवाय आपणाच्या जिवितांत आपणायता. जी जाणवाय ताका सासणीक जिविताक पावयता. आयचे पयल्या वाचपान बागेवन जुआंव पोरचेक शिटकायता. जरी सगल्यांक तो संदेश दिता, भुरग्यांक, तरणाट्यांक, आवय बापायक सगल्यांक संदेश दिता, पूण खेरीत भाशेन तरणाट्याचो संदेश दिवन तो घडये एके वाटेन ताका शिटकायता आनी दुसरे वाटेन ताका निरोप दिता, संदेश दिता. शिटकायता कित्याक? ताका एके भाशेन सांगता, ह्या संवसारांतली जाणवाय आसा, ह्या संवसारांतल्यो वस्तू आसात, त्यो घडये फकत आमकां कुडीची दादोसकाय दितात, थोड्याच वखदाची घडये कुशालकाय दितात. पूण जी देव आसा तोच की आमकां सासणीक जिवीत दिता. शिटकायता ह्या संवसारांतल्या वस्तूंक भुलून रावनाकात. संवसारांतली भूल, संवसारांतली गिरेस्तकाय, कुडीचें दादोसपण हें फकत आमकां इल्ल्याशाच वेळाची घडये आमकां कुशालकाय दिता. पूण संदेश दिवन म्हणटा, जो मनीस आपणाच्या जिवितांतल्यान देवाक पयलो जागो दिता, तोच की खरी कुशालकाय अणभवता. बाबा भयणीनो, शुभ वर्तमान जें आमी चिंतान आयकलां जाल्यार तातूंत आमकां आनाची खबर मेळटा, जाणटी वस्तुरी. आनी तातूंतल्यान आमकां मेळटा ती जेन्ना भुरगेच पिरायेर एके भाशेन लग्न जावन तिचो घरकार संपलो, ती आपणाचें आख्खें जिवीत देव मंदिराक वा देवाक भेटयता. जाणटी जावं पर्यान मागणें आनी उपास करून आपणाचें जिवीत सारता. हातूंतल्यान आमकां कितें शिकयता? खरी कुशालकाय संवसारी वस्तूंतल्यान ना, पूण खरी कुशालकाय देवांत आसा, ताचे सेवेंत आसा. भाव भयणीनो, तो देवाचें आसणें आमकां कितें करता? पयले सुवातेर देवाचें आसणें आमकां जण एकल्याक खरी कुशालकाय आनी शांती दिता. तरणाट्यानो, तुमच्या जिवितांतल्यान सदांच उगडास दवरात. हे संवसारांतल्यो वस्तू, ही संवसारांतली जाणवाय आमकां इल्लोसो उगत घडये कुशालकाय दिता. पूण उपरांत घडये आमचे भितरल्यान आमकां सगळें आमचें जिवीत एके भाशेन काळोखांत बुडयता. पूण खरो देव आसा, तो आमकां खरी कुशालकाय दिता. जेजूचें आसणें आमकां खरे कुशालकायेन बोधतात. ना तर आमी नियाळ करुया. लुकाचें शुभ वर्तमान 2 अवेसवो 29वी वड, लूक चॅप्टर 2 वर्स 29. आमकां थंयसर सिम्यावाची खबर मेळटा. तो थंयसर देव मंदिरांत आसतना बाळका जेजूक आपणाच्या हातांत घेता आनी म्हणटा, आतां तुज्या चाकराक शांतीन वचूं दी. म्हळ्यार इतली शांती हांव सोदतालो, तो तारोक म्हाका मेळ्ळो, ताका हांवें अणभवलो, ताका म्हज्या जिवितांत आपणायलो आनी आतां हांव मेल्यार उपकारता. म्हळ्यार हांव जेजूचें आसणें आमकां खरी कुशालकाय आनी शांती दिता. पूण भाव भयणीनो, बेश्टीच शांती दिना. जेजूचें आसणें आमकां नवसणेचें जिवीत आपणावंक आपयता. ना तर परतून लुकाचें शुभ वर्तमान 19वो अवेसवो 1 ते 10 वड, लूक चॅप्टर 19 वर्स 1 to 10. जेन्ना जाकेवाक जेजू भेटता, जाकेव आपणाचें जिवीत बदलता. म्हणटा, आतांचे आतां हांव म्हजे गिरेस्तकायेचो अर्द वांटो गरिबांक दिता. इतली गिरेस्तकाय जी ताणें आपणायिल्ली, आतां तो आपणाचें जिवीत जेजू मेळटकूच जेजू एकलीच आपणाची गिरेस्तकाय म्हूण अणभवता, आपणाचें जिवीत बदलता. भाव भयणीनो, आमी तर तेगरायांची परब करतात, थोड्या दिसांनी करतल्या. आमकां मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 2 अवेसवो 12वी वड आमकां सांगता, जेन्ना ताका जेजू भेटता, बोडवो ताका सांगता, दुसरे वाटेन चलून वचात. कित्याक हेरोद बाळका जेजूक मारूंक सोदता. जेजूक ते भेटतात, दुसरी वाट दोत्तात. जेजूचें आसणें आमकां नवसणेचें जिवीत आपणावंक आपयता. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भयणीनो, जेजूचें जिवीत आमकां सगल्यांक दुसऱ्यांक जेजूक परगटूंक आपयता. जेजूचें आसणें आमकां दुसऱ्यांक जेजूशी ओडूंक आपयता. आमी तर जोआचें शुभ वर्तमान 4 अवेसवो 28वी वड, जॉन चॅप्टर 4 वर्स 28 वाचीत जाल्यार, जेन्ना ती वस्तुरी सामारिकान वस्तुरी ती जेजूक भेटता, मेसियस म्हूण ओळखता, ती गांवांत वेता आनी सांगता, म्हाका मेसियस मेळ्ळा. सगल्यांक जेजूची बरी खबर ताका दिता.
आमी तर जोआचें शुभ वर्तमान पयलो आवेसवरूच वाचीत जाल्यार जेन्ना जेजू शिसांक वेचून काडटा तेन्ना जेजू आंद्रेक आपयता. आंद्रे कितें करता? आपणाक मेसियस मेळ्ळो देखून ओगो रावना, वेता आपणाच्या भावा पेद्रूक जेजू सरशीं हाडटा. उपरांत आमी पळयता जेजू फिलिपाक आपयता. फिलीप कितें करता? आपूण मेसियस मेळ्ळा म्हूण थंयसर रावना, वेता आनी नातानायलाक जेजू सरशीं हाडटा. म्हळ्यार भाव भयणीनो, तो मनीस जेजूचें आसणें अणभवता, तो दुसऱ्यांक जेजू सरशीं ओडून हाडटा. आज जेन्ना अदीक करून तरणाट्याच्या जिविताचेर आमी नियाळ करता आसतना आमी सगळीं आनी अदीक करून आमची तरणाटी सासणीक कुशालकाय, काळजाची खरी कुशालकाय अणभवतलें जाल्यार, खरी जाणवाय आनी कुरपेचें जिवीत जियेतलें जाल्यार पयली वस्त जी आमकां सगळ्यांक म्हत्वाची, देवाक आमच्या जिविताचो माज करुया. मेक जीजस द सेंटर ऑफ युअर लायफ्स. भाव भयणीनो, ह्या संवसारांतल्यो सगळ्यो वस्तू घडये हांवें म्हणलां ते भाशेन आमकां इलोसो वगत कुशालकाय दितली, पूण जेन्ना आमचें जिवीत आमी जेजूंत रिगयतात तेन्ना तोच जेजू आमकां खरी कुशालकाय दिता. आनी हें हांव एका तरणाट्याच्या जिवितांतल्यान शिकलो. लोटले थंयसर शांती आवेदना हॉस्पिटल आसा. जायतीं वर्सां आदीं थंयसर हांव जेन्ना गेल्लो, भेटेक गेल्लो तेन्ना थंयसर आसलेली एक सिस्टर सांगताली, फादर हांगासर एक 26 वर्सांचो तरणाटो आसा, 26 years, ताका थ्रोट कॅन्सर जाला. पूण ती सिस्टर म्हणटाली, फादर एक अजाप कितें जाणा, हो मनीस जरी जाणा आपूण 1 म्हयन्या भितर मरतलो, तरी आसतना तो कुशाल आसा. कित्याक कुशाल आसा आमीच नकळो. ही ऑलवेज हॅज अ स्मायलिंग फेस. ताका सदांच ताच्या मुखामोडाचेर आस्ते मुखामोड आसा. हो भयणीनो, म्हाकाय खूब अजाप जालें. हांव त्या तरणाटो सोशीं गेलो, कित्याक ती सिस्टर सांगताली, फादर तो जाणा आपूण सुमार 1 म्हयन्यान मरतलो. भाव भयणीनो, हांव ह्या तरणाट्या सोशीं गेलो आनी खरेपणी सिस्टर सांगताली ते भाशेन एक आस्ते मुखामोड आसलें. आनी हांव चिंततालो, आपूण मरतलो, आपणाची भलायकी पिड्यार जाल्या, इतले कश्ट सोंसता, तरी आसतना ताच्यान आस्ते मुखामोड कशें दवरूं येता. उलयता आसतना हांवें विचारलें, तुका मरतलो हाची भिरांत दिसना? तेन्ना भाव भयणीनो, आपणाच्या उशाच्या पोंदाक हात घालून ताणें एक धाकटुलो कुरीस काडलो आनी पवित्र पुस्तक काडलें आनी म्हाका अशें म्हणटालो, फादर, जीजस इज माय सॉलस, माय स्ट्रेंथ एंड माय जॉय. जीजस इज माय सॉलस, माय स्ट्रेंथ एंड माय जॉय. जेजू म्हजी काळजाचें दादूसपण, तोच म्हजी कुशालकाय, तोच म्हजें बळ. भाव भयणीनो, आयचो पयलो संदेश आमकां सगल्यांक आनी अदीक करून आमच्या तरणाट्यांक जेजू आमच्या जिविताचो माज करून खरी काळजाची कुशालकाय अणभवुया. दुसरे सुवातेर भाव भयणीनो, जेजूचें आसणें आमकां नोसुल्लेलें जिवीत जिवंक आपयता. अदीक करून आज आमचे तरणाटे आसात, फुडें जायते फावटी तरेकवार भासाच्या वायट सोयांक सांपडल्यात आनी जायते फावटी घडये ते चिंतात, हांव आतां मस्तें जिवीत जियेतलो आनी मागीर म्हजें जिवीत बदलतलो, आतां म्हाका जाय तसो जिवन दी. भाव भयणीनो, आमचोच एक पाद्री सांगतालो, ताका खंय रातच्या सुमार 12 वरांचेर ताका गोवा मेडिकल कॉलेजींत आपोवन व्हेलो सोंतेसांक लावन. एक्सिडंट जावन एक तरणाटो चेडो थंयसर आसलो आनी जेन्ना खंय हो पाद्री गेलो, जरी तो सोयराना भायर आसलो, रादर ही वॉज सेमी कॉन्शियस, तो खंय जेन्ना हो पाद्रीन मागणें सुरू केलें, तो खंय असो म्हणटालो, फादर, देवाक सांग म्हाका आनीक एकूच चान्स दी म्हूण. हो फादर म्हणटालो, आपणा लागीं हात जोडून मागतालो, फादर, टेल गॉड टू गिव मी अनदर चान्स. हांव बरो जावंक सोदता फादर, देवाक सांग म्हाका आनीक एकूच चान्स दी म्हूण. भाव भयणीनो, हें बाबडे उतरां तो फादर सांगतालो, आपणाचें मागणें काबार जाता म्हणसर हो भुरगो खंय मेलो. आनी तो म्हणटालो, ताची उतरां आज पर्यान म्हज्या मनांत घुंवतात. असो म्हणटालो, एकूच चान्स दी म्हूण सांग, हांव बरो जावंक सोदतां. तरणाट्यानो, आमकां घडये देवान जायते संदेश दिल्यात, जायतो टायम दिला. आज तुमच्या घराब्यांनी वचून विचारात. भायर वेच्या आदीं जोन एकल्या तरणाट्यान विचारचें, म्हाका लागून आज म्हज्या घरान कुशालकाय आसा काय, वो आज हांव म्हज्या मांयक आनी पायक खूब त्रास दिता काय. कित्याक जायतीं मांय पाय आसात आपणाच्या तरणाट्या भुरग्यांक लागून घडये जायते फावटी देवा लागीं येवन भीक मागतात. ताणें आपणाचें जिवीत बदलूंक आनी आपणाचें जिवीत परतून बऱ्या रस्त्यार हाडूंक. आयचो दुसरो संदेश आमकां जेजूचें आसणें आमकां नोसुल्लेलें जिवीत जिवंक आपयता. पूण नोसोवणी केन्ना आमकां घडये फाल्यांचो दीस मेळटलो जाल्यार आमी नकळो. भाव भयणीनो, वी लीव इन अ व्हेरी अनसर्टन टायम. गेल्ल्या वर्सा हांगासर खूब गड्डी आसली,
फादराक सांगतालो हांव येता आसतना रस्त्यार कोणूच ना कसो दिसतालो. एका वर्सा भितर आमचें जिवीत कितलें बदललां तें पळय. आमी हे कोरोना व्हायरस आज जो आमकां व्हायरस दिसती फुड्यान पडना तो एके भाशेन म्हज्यान तुमचें जिवीत चलयता. हातूंतल्यान आमकां घोडे एकूच संदेश आसा, संवसारांतली जाणवाय देवाचे जाणवाये परस खंय पावना. आज भाव भयणीनो दुसरो संदेश आमकां आमचें जिवीत नवसरूंक वावरुया आनी निमणे सुवातेर जेजूचें आसणें आमकां सगल्यांक दुसऱ्यांक बरी खबर परगटूंक आपयता. अदीक करून तरणाट्यानो तुमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक जेजू सरशी ओडून हाडात, दुसऱ्यांक बऱ्या रस्त्यार पावयात. खबर करतना भाव भयणीनो कांय काळ फाटीं हांव जेन्ना गोवा मॅडिकल कॉलेजींत गेल्लो कोणाक भेट करूंक भायर सरता तेन्ना जेन्ना हांव पाद्री म्हूण कळ्ळो एक तरणाटें चेडूं धांवन आयलें म्हज्या लागीं हात जोडून मागतालें, फादर मातशें यो रे आनी म्हज्या भावाचेर मागणें कर रे. भाव भयणीनो हांव ताचे बराबर गेलो. थंयसर पळयत जाल्यार सुमार 18 वर्सांचो 18 भुरगो आसलो तरणाटो. जिविताचे निमण्यो घडयो कसो मेजतालो कित्याक सगळे ट्यूब लायिल्ले आसले. हांवें मागणें करून जातूच चेडवाक विचारलें, बाय तुज्या भावाक कितें जालां? तें सांगतालें, फादर सोरो पिवन ड्रग्स घेवन ताचो लिव्हर पिड्यार जाला फादर. सोरो पिवन ताचो लिव्हर पिड्यार जाला फादर. भाव भयणीनो तेन्ना हांवें तरणाट्या चेडवाक विचारलें, कसलें काम करतालो तुजो भाव? कांय काम करनासलो फादर म्हणून. हांवें म्हणलें कांय काम करनासलो जाल्यार सोरो पिवंक ड्रग्स घेवन पयशे कोण दितालो? तेन्ना तें चेडूं रडोन सांगतालें, फादर आमच्या गांवांत आमच्या वाड्यांत अमेरिकेक साकून येवपी, UK साकून येवपी, गाल्फाक आनी बोटीचे साकून येवपी जायते चेडे आसात फादर. म्हजो भाव बरो जावंक सोदतालो पूण जितलेय फावटी म्हजो भाव बरो जावंक सोदता तितलेय फावटी ताका येताले आनी पोत्तून बार्राचेर वताले, पियोयताले फादर. ताका बरे फ्रेंड मेळ्ळले जाल्यार आज म्हजो भाव एक खाटीचेर हांगासर कश्टाचो नासलो. प्रतीच्या तरणाट्यानो खबर करतना हांव सगल्यांक तुमकां विचार करता, तुमच्या जिवितांतल्यान तुमी तुमच्या फ्रेंडांक खंय पावयतात? बऱ्या जिविताक पावयतात वा तांचें जिवीत निसंटोणाक पावयतात? उबी रावया. सो देव आमकां सगल्यांक जाणवाय आपणावन कुरपेचें जिवीत जिवन सासणीक जिवीत आपणावंक आपयता. त्या देवाचेर आमचो विस्वास तिरावया आनी खऱ्या बाबार्थान आनी ल्हानवीक काळजान आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपलें मुनियारीपण चलयतना सदांच देवाचे जाणवायेचेर पातळून चलोवंक तांकां कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांक फावो ती बरेपणां आपले पोरजेक दिवंक तांकां बापाची जाणवाय आनी कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. भुरगो जेजू जसो देवाचे जाणवायेन आनी कृपेन वाडलो त्याच भाशेन आमची तरणाटी वाडूंक तांकां बापाचें बोल मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या तरणाट्यांनी बरें तें विचून काडूंक वायट पयसावूंक देवाचे जाणवायेन आनी कृपेन ती वाडूंक तांचे पासत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. भोव दयाळ बाबा, ही आमी मागणी तुजे मुखार दवरल्यान
ती तुजे दोयाळपणी स्विकार कर म्हूण मागता. खेरीत भाशेन आमी सगल्यांनी आनी तरणाट्यांनी कोरी जाणवाय आपणावन कुरपेचें जिवीत जिवंक आनी तुज्या पुताचें आसनें भोगून घेवन आपणाचें जिवीत ताणें खऱ्या सासणीक जिविताक भेटोवंक ताच्या पुताच्या आसण्या उदेशी आपणाचें जिवीत नवसरूंक आनी खेरीत भाशेन आपणाच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक बरे वाटेर हाडूंक तांकां तुजी कृपा फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. भेटून वेळार गीत गावया तुझ्या पवित्र दोळ्या मुखार. तुझ्या पवित्र दोळ्या मुखार बाबा एकूचुंडो दोवो जेजू निर्मळ भुरगो तुजो उंड्या भितर लिपता कोणयो तशी जेजू सोवे सोगली किरकोळ पातकी भुरगी तुजी गोवाच्यो कोणयो आमी उदकाचे देवे आमी जेजूचे सादे आमी जेजूचे सादे आमी. म्हज्या बाबा भयणांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुजी पोरसां भेटयता ती देणी दोयेन मानून घे. तुजें दैवीक जिवीत आमकां दिवंक सोदताय म्हूण आमी भावार्थान आनी भोक्तीन सोत मानता. तुवें घडलेल्या ह्या संस्कारा उदेशी ते आमकां भरपूर मेळ्ळो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सोर्व काडी आनी सोर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनोद सोबत मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमचीं काळजां. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोर्व दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povid, dolbaranco सर्वेस्पर तू. स्वर्गानी संसार बोलल्या तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो.
तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमची पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वाडवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगो तुया. Sumia Jesu ami hondo kadao ani ekalsin le pietao ditle spauti tu voivowane so ami tuce moron purgotao. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागीवोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवडी बापा आनी सगळ्या यत्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जालोल्यांची, आपणा बसत मागूंक लायलोल्यांची, संपर्क साधनांतल्यान एमिसाचे भेटेंत वांटो घेतोल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पोती, भाग्यवंत दोर्म दुता, भाग्यवंत जुजे वाज आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगत्यां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्विदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमची तरणाटीं पिरायेन वाडटा तशींच गरे साणवायेन आनी कुरपेन वाडून सासनीक जिविताची पोरती आनी कुशालकाय तांणी आनी आमी अणभवंक आमकां सगल्यांक करपा मागून म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणीत पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान ओतरेकताव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन
सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासनाची आसना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान आनी कुशालकायेन शांती दिवया. देवाचे शिडी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडी संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी. ह्या जेजूक आमी जोणेकल्यान ओदी करून आमच्या तरणाट्यांनी ताका आपणाच्या जिविताचो मास करून ताच्या आसण्या उदेशी आपणाचें जिवीत नवसरूंक आनी आपणाच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक तांणी ह्या जेजू सरशी हाडूंक तांकां करपा मागता आसतना ह्या जेजूक नितोड काडसाण आनी खोल भावार्थान घेवंक फुडें सरतात ती आमी सगलीं सुभागी. सोमया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजूक आमच्या काळजांक शेंक वयताना गीत गावया. जेजू म्हज्या देवा. जेजू म्हज्या देवा, आवडेता घेवच्याक तुका. जेजू म्हज्या देवा, आवडेता घेवच्याक तुका. यो यो म्हज्या जेजू, सगळेंच म्हजें काली सायबा दिता हांव तुका. यो यो म्हज्या जेजू, सगळेंच म्हजें काली सायबा दिता तुका. जेजू म्हज्या देवा, आवडेता घेवच्याक तुका. जेजू म्हज्या देवा, आवडेता घेवच्याक तुका. यो यो म्हज्या आत्म्या आनी सायबा, राजवट तुयसो सदां तुको. यो यो म्हज्या आत्म्या आनी सायबा, राजवट तुयसो सदां तुको. जेजू म्हज्या देवा, आवडेता घेवच्याक तुका. जेजू म्हज्या देवा, आवडेता घेवच्याक तुका.
म्हज्या देवा आवडेता येवच्याक तुका जेजू म्हज्या देवा आवडेता येवच्याक तुका यो यो बेगीन तूं यो म्हाका तुजें बेसांव दिवच्या कुर्बेन भरच्या यो यो बेगीन तूं यो म्हाका तुजें बेसांव दिवच्या कुर्बेन भरच्या जेजू म्हज्या देवा आवडेता येवच्याक तुका जेजू म्हज्या देवा आवडेता येवच्याक तुका प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ह्या तुज्या संस्कारांत आमकां वांटो दिवन तूंच आमकां एकवटाय आनी हो संस्कार आमच्या काळजांनी सुफोड जावं आनी अशें तुजें देणें घेवंक हेंच देणें आमकां आयतीं करूं म्हूण मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. मातशें बसात. बाबा मुडांदू, म्हजे दिनवास आयच्या नोवेनाच्या दिसा देवाचें उतर परगट्टल्या आमच्या फादर आग्नेल पिनेर जो रायतूरचे सेमिनारींत तत्वगिन्यान फिलॉसॉफी शिकयता. जायत्या कामांनी तो बुडलेलो आसतनाय आमकां देवाचें उतर परगटूंक आयिल्ले पासत हांव दिनवासतां. 3 उतरां घेवन आमी आमच्या मनांत आयच्या विशया वयर जेजूक आपणावया, जिवीत बदलुया, जेजूक गोबाय जावया. ताका दिनवासतना तुमकांय दिनवासता आयच्या दिसाची मांडावळ सांबाळूंक आमकां आदार केल्ल्या पासत. फुडली कोडवणी आयची मांडावळी बाबतीन आतां आमच्या दावतेऱ्यांचेर आशिर्वाद जातलो, आशिर्वादाचें मागणें हांगा तावन आमी कोत्तले. उपरांत सायबिणीची माज दुंपावन सायबिणीचें गायन गावन आयच्या दिसाची रीत सोंपतली. ते उपरांत मागता मांडावळीन भायर सरूंक आनी तुमच्या दावतेऱ्याशी वचून तुमी उबी रावूंक. आमी उपरांत उदक, पवित्र उदक तुमचेर आनी तुमच्या दावतेऱ्यांचेर आमी शिंपडायतले. आनी ते उपरांत रोस्तीन वेचेनूय सवकासायेन हांगा सरलीं भायर सरचीं तुमचीं दावतेरीं घेवन. आमची परब लागीं पावता. ही कोडवणी मातशे बारीकसाणेन आयकात आनी सगळ्यांकूच परबेक येनशें दिसता, कित्याक आमची ही परंपरीक परब. पूण आमी जाणा हे भाशेन आमकां बसूंक पडटा आनी ह्या पासत सगळ्यांकूच येवंक गुडये मेळना. पूण आमचे लागीं जाता तितली
आमी प्रयत्न करता सगळ्यांक सोयीक दिवंक. कोण घडये आमकां म्हणटा देखून एकूच मीस दवरूंक जाय आसलें अशें करूंक ना, सुबेज दवरल्यांत. आनीक तरूय आमी जाणाव सगळ्यांक येवंक आमी रेजिस्ट्रेशन करूंक लायलोले तें सगळें भरलां. तरूय आमकां गांवच्या लोकांक येवंक सोयेक ना अशें म्हणप चलता म्हूण हांवें आयकलां. हें बंद करचें, हें आमकां सोबना. पूण आमी मातशें कितेंय तरी आदोल बदल करून आनीक कसलोय सोयेक आसा जाल्यार तुमकां दिवंक प्रयत्न करता. आयचो आख्खो दीस हेंच चिंतपाचें पासत दवरलेलो आसा. आनी ह्या पासत आयज कोणेंच आमचे कचेरींत वेचें न्हय रेजिस्ट्रेशन करचूंक. कितेंय चिंतपाचें आसा जाल्यार आयज तें आमी करूंक येवजिलां. फाल्यां केल्यार जाता. पूण मनान दवरचें, फाल्यां गेलां वचूंक जाता म्हणलां म्हूण कोणाच्यानूच कितलेच फावटी वचून कितल्याच जाणांक रेजिस्टर करचें न्हय. हें रेजिस्ट्रेशन फकत आमचे फिरगोजेच्या बाबा मडांक. म्हजी भयण हांगासर काजार जालोली आसा, ती हांगा सरली, भायर काजार जाल्या, असलें मातशें म्हणिनाकात. हे भाशेन तुमी मांडावळ आमकां करूंकूच दिवची नात. आनी घडये उपरांत आमचे अधिकारी आसात ते घडये आमकां सांगत सगळें बंद करून उडयात म्हूण. हें कोच्चें न्हय. आनी येताना 8 जाणां 10 जाणां 6 जाणांची नांवां बी घेवन येवचीं न्हय. 2 जाणांक आमी दितले. ह्या पासत हें मनान दवरचें. कित्याक दुसऱ्यांकूय सोयेक दिवया. म्हज्या घरचो एक वांगडी वेतलो, तुजे पासत मागोन आसता घरा येतलो सायबिणी लागीं ना. तुजो घरचो एक वांगडी देखून गेल्यार पुरो तुजे पासत मागतली, तुजे पासत तो मागतलो. सायबिणीच्याच पांयाशी आमकां उपकार मेळटलो, मांडावळ सांबाळ्ळ्या म्हणून दुपेट मेळटलो. सांगलोली मांडावळ सांबाळ्ळी देखून आनी घडये हांव घराच रावलो, युट्यूबाचेर चयलें, टिवीचेर मिसान वांटो घेतलो. देव सायबीण माय रेमेत सायबीण घडये आमकां दुपेट आनी त्रिपेट आमकां मजुरी दीत. हें मनान दवरात. आमचो भावार्थ म्हणटात तो हे भाशेन जावंक जाय, हें मनान दवरचें. आनीक फाल्यां कचेरींत आयल्यार जाता. कोण येवन गेला ताणें मातशें परतून येवचें न्हय. दुसऱ्यांक सोयेक दिवया. आपसुवार्थी अशें आमी असलें जावचें न्हय आमचें धोरण. हें मनान दवरचें. आनीक कचेरींत येवचें. आनी एक वस्त, जायतीं जाणां आख्ख्याच नव्यानांक वांटो घेवंक सोदतात आनी आमी तसल्यांक सांगलां नाका, हें नाकात. दुसऱ्यांक सोयेक दियात. तरूय आसतना हांव पळयतां कोण कोण दिसाच्या दिसाक हांगा आसात. हांव सोबे माजार सांगतां कित्याक हें दुसऱ्यांनी कोन्ना जावच्याक आनी कोत्तोल्यांनी आयज तावन हें बंद करच्याक. 2 वाटो दवरलेल्यो आसात वयर सरूंक, तरूय तिसरे वाटेन घुसून येतात. हें आमकां सोबना, हें आमकां सोबना. कांसावलीच्या फिरगोजेच्या वांगड्यांक नांव आसा तें नांव दवरुया. शिस्तेची मनशां कशीं आमी दाखोवया. हांव म्हाका जाय तें कोत्तलो अशें करनाकात. देवाक जाय तें करुया. आमच्या पाद्री बाबान काय बरें करून आमकां ही शिकवण दिल्या. ती आयकुली भायर उडयली ना, ती जिवया. मातशें खोर उतरांनी म्हाका उलोवंक पडलां. कोणाक दुखोवंक हांवें सांगूंक ना, पूण बरें मनांत उरूंक हे भाशेन सांगूंक पडलां. देव बरें करूं. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवय आसूं. सोर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी तुमच्या घराब्याचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड आमच्या धांवतेण्याचेर आमी किरीत आशिर्वाद मागता. सोर पदवीदार देवा,
स्वर्गात संवसाराच्या रचणारा तुजे उगणीत जाणवाईन मनशाक सोबीत सुंदर आनी व्हड व्हड वस्तू करूंक तुवें निर्मिलाय. आमच्या वाहनाचो उपयोग करतली आपलें पयन जागृतायेन आनी सुरक्षपणी करून शाणेपणी आपणाचो आनी हेराचो जीव राखूं. अशें जावं कामाक वेतना जावं विसव घेतना क्रिस्त पयना सांगाती वाटेर आपणा बरोबर आसा म्हूण ती भोगूं. जो येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सोर पदवेदार देवाचे बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचें बेसांव तुमचेर आनी तुमच्या वाहनाचेर पडूं. Noman rani kaklutice mai ludzkie amcze dziwi omrutani viswas Noman tuka रेमेत सायबिणी आमचे खातीर विनोती कर. Kristaच्या वसणे आमकां फावो जावच्या प्रार्थुया. सोर पदवीदार देवा भोव भाग्यो तांकवार माळीची शेकाय आमकां फावो केल्याय देखून आमी संतोसताव. हे मोगाडा वयचे विनंतीन ह्या संवसारांत सोर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासनाच्या सुखाक पावय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. Amen. देवाचो आदार आसूंक सदां काल आमचे दाय. Amen. Zogat आमची आदारीन तूं सगल्याक आमकां दूर सांबाळू बेसांव घालगी दुर्गोराब्या संकोश्टांतली सदांच निवार. बेसांव घालगी दुर्गोराब्या संकोश्टांतली निवार. Remédio saibini Ami tuji oskot burgi Gotai bigi mai amka Tuja diran sambar soda Remédio saibini Ami tuji oskot burgi गोटाय दिगे माये आमकां तुज्या दिरान सांबाळ सोदा.